Like, subscribe, and get notified. शिंगो फुलोंग राया पावरे हरी शेबईचा बावलं पावलदारी ढोलताश चढायचा माथ्यावर शिकण्याचं भार वाढला काजींच्या चौरार कोगुळ गायता ओसय ओसय तुका पैता घुमटाच्या चावीतर हातात होता नशे खोलयता घुमटाची धाम गोयचे वारे गोयची झाडा पेडा आणि दर्याची ल्हारा गायतात ओसय ओसय ढोलतात एकाच ढोलाच्या तालार घुमचे कटर घुम घुमचे कटर घुम गोंय सज्ज जाला गोंयकार फेटे मारून तयार जाल्यात गोंयचो शिगमो फुलोवपाक डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम गोंय सरकार घडोवन हाडटा शिगमोत्सव 2026 5 मार्च ते 18 मार्च मजगती गोंयच्या वेगवेगळ्या शारांनी हो उत्सव जातलो चलात तर एकठांय येऊन गोंयच्या सांस्कृतिक गिरेस्तकायेचो आनंद घेवया मनवया शिगमोत्सव 2026 A 25-year youth, Mayur Naik from Villian Bhati, in Goa's Sangem Taluka, was seriously injured after being attacked by a bison while he was riding his two-wheeler to work early Saturday morning. Locals rushed him to the Sangem Primary Health Center and later referred him to the South Goa District Hospital. Mayur suffered head injuries and was also bleeding from his ear following the attack. Local claimed that the same bison has killed two people in the past and often attacks riders or collides with vehicles, causing injuries to locals. सध्या सांग्यार गोंयरेड्यांचो जो तांडव आसा तशेंच रानडुकार आसा त्यांचो तांडव आसा चालूच आसात आनी हेंका लागून जे गांवांनी रावपी लोक आसा सांग्या वयले तांकां खंय तरी सफर जावपाक पडटा ते खंय तरी तेंचे भाव आसात ते खंय तरी गोंयरेड्यान उडयल्ल्या कारणान जखमी जातात तशें कितले जाण जे आसा ते मरणय पावल्ले आसा आतां पळोवंक शकता आयज एक केस जाल्ल्या सकाळी मयूर नायक जो विलियन गांवाचो सांग्या वयलो तो खंय तरी कामाक वयतालो अचानक गोंयरेडे येयलो आनी ताका आपटलो आनी तो पडोवन ताका जखमी जाल्ले आसा तशेंच तकलेक मार लागला आसा आनी कानांतल्यान खंय तरी रगत वयता अशें ते म्हणटात आतां ताका सांग्यार जे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा थंय ताका हाडलेलो पूण खंय तरी सिरियस कंडिशनान आसा म्हूण ताका आतां सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा मडगांव थंय ताका व्हेल्लो आसा तेजी फॅमिली जी आसा ही हांगा आसलेली आतां खंय तरी तांकां पळोवपाक गेलें जाल्यार 108 जे आसा खंय तरी अवेलेबल करपाक 1 वर लागले आनी 1 वरान ते सिरियस आसतना सुद्दां ताका 1 वरान 108 येवन ताका घेवन गेल्ले आसात शेड्या म्हाका गोंयरेड्यान उडयलो केन्ना आतां 7:30 सुमार उडयलो ताका 7:30 एक्सिडेंट जालो तो स्कुटरीचो तो कामाक वचपाक वयतालो आनी आतां ताका हांगा हॉस्पिटलान हाडलो आसा हॉस्पिटलान खूब हें जालें आहा ताका मार खूब लागला हॉस्पिटलान हाडलो आसा आतां हांगच्यान खंय व्हरबी म्हणला हांगच्यान तेणी आतां मडगांव व्हर म्हणून सांगला पूण तेंचे कडेन आतां गाडी ना सद्या गाडी ना हॉस्पिटलाक गाडी ना गाडी ना म्हणून कितलो वेळ जालो गाडी गाडी आतां तेणी आतां हें केल्यार तेणी अर्द वर पावन वर जालें तेजो गाडी येवना तो सिरियस आहा मातसो सिरियस आहा सिरियस म्हळ्यार ताका सोर लायलेलो आहा ताका कानाच्यान रगत वता कानाच्यान रगत वता बेश्टी ताका सगळ्या हाका मार लागल्या ताका बँडेज केल्ले आहा आनी आतां गोंयाचे त्रास कितें जाता तुमकां गोंया आमकां डेली त्रास जाता येवपाक वयताना गोंय वाटेर अशें करून भुरग्यां उडयतात अशें 2-3 कशें एक्सिडेंट बी पयले जाल्यात जगली जनावरां ती दुकर बी दुकर बरे त्रास करतात भुरग्यां उडयतात आमच्या आनी गोंया उडयतात सो तुमची सरकारान तेजे कांयच एक्शन घेतलें ना अजून सो तुमकां कितें दिसता सरकारान हेजेर एक्शन घेवपाक जाय कशी घेवपाक जाय सरकारान तेजेर खर्च करून एक्शन चड घेवपाक जाय सो कितें केलें जाल्यार अशें हें थांबोवंक शकता अशें दिसता तुमकां कितें केल्यार मागीर ताका दोनी सायडीन रस्त्यार सेफ्टी करची पडटली जाल्यार तें जातलें सरकारान तेजेर कांयच उपाय केलो ना अजून त्या खातीर एक्सिडेंट त्या खातीर एक्सिडेंट जाता ते सरकारान तेजेर कांय उपाय केलो ना सो तुमकां दिसता की करचे उपाय जाता बरे मोठे उपाय करचे फूल सगळे एरिया सगळ्याक सगळे वाटेन येता पूण सरकारान तेजेर कांय उपाय केलो ना नांव कितें तुमचें म्हाजें नांव महेश पंढरी नायक भाऊ आमी पळयलां की जे गोंयरेड्याचो तांडव जो आसा हो चालूच आसा कितलेशेच लोकांचो जीवय गेल्लो आसा सो तुमी कितें सांगपाक सोदता हेजे वयल्यान आयज पळयलें जाल्यार हे गोंयरेडे आसा पळय
सगळ्या गांवठी हे म्हशी बी कशी भोंवता तशें करून भोंवता, दिसान भोंवता रातीन भोंवता, रस्त्यार येता तेन्ना हे आमगे गांवचे भाव एकटो एक्सपायर जालो, हे म्हादेव नायक म्हणटा तो, गोयरेड्यान ताका वालशां उडयल्लो आनी पयर तशें दुकरान कोणा उडयला आनी अशें दोग तीग जाण अशें हें जाले एक्सपायर जाल्यात गोयरेड्यान मारून. जाल्यार फॉरेस्टान आनी गव्हर्मेंटान तेजेर कितें तरी उपाय काडूं जायो. तांकां एक कडेन तरी हें एक गोठो तरी बांदून ते गोयरेडे सगळ्यांक एक कडेन करचे, खंय मेळटा ते गोयरेडे ते हाडून तेणी पोसचे. ते लोकांक त्रास करतात. आनी आयज सकाळी एक एक्सिडेंट जाला आमी गांव भाव मयूर नायक म्हणटा तो कामां वयतालो, सादारण 7:30 सुमार ताका गोयरेड्यान वालकिणी उडयलो आनी तो आतां ताका एडमीट केल्लो हांगा सांग्यार हेल्थ सेंटरान. आतां ताका डिस्ट्रिक्टान व्हेला. ताका तकले फाटल्यान माल लागले कडेन आसा आनी अशें करून कितले जाण अशी हें पडले कडेन आहा ह्यान फाटी. आनी तेजे खातीर अशेंच जायत रावलें जाल्यार कोणालो जीव आनी गेलो जाल्यार मागीर गव्हर्मेंट रिस्पॉन्सिबल न्हू, नाल्यार फॉरेस्टूय रिस्पॉन्सिबल तेजे खातीर. सो तुमकां जाय की खंय तरी प्रोटेक्शन करचें जनावरां पासून गांवांत. हे जनावरां पासून प्रोटेक्शन करचें लोकांचें. लोकांक सांबाळटा जाल्यार तांकां कितें तरी उपाय करचो पडटलो फॉरेस्टान. एक तर रस्त्या सायडीन सगळ्या जाळी मारून घेवची मोठी. त्यामुळे ते गैरेडे आहा ते रस्त्यार येवचे ना. मातशें सांबाळचें लोकांक. अजून पर्यंत फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा हेजे कसलोय तोडगो काडपाक पावना. खंय तरी रस्त्या सायडीनी हे जे रानांतले गांव आसा ते रस्ते आसात ते रस्त्या सायडीच्यान फेन्सिंग करपाची गरज आसली, दाळी मारपाची गरज आसली, पूण अशें हांगा कांयच जायना. खंय तरी जे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे हे खंय तरी गंभीरपणे विचार करपाचो गरज आसा की अशी हे गांवांनी घडटा त्या खातीर ह्या जनावरां पासून कशे गांवच्या लोकांक सेफ दवरपाचें हेजे कसलो सोल्युशन कितें आसा हें खंय तरी काडपाची गरज आसा. पूण अशें हांगा कांयच दिश्टी पडना. लोक खंय तरी सफर जातात हे जनावरांक लागून. आनी खंय तरी आमी पळयतात की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जनावरांक मारपाक जायना, ह्या जनावरांक खंय तरी हर्ट करपाक जायना म्हणटा, पूण खंय तरी ही जनावर जी आसा हे गांवच्या लोकांक हर्ट करता तांकां फेन्सिंग करून रस्त्यार येवपाची थांबोवपाची गरज आसा. जेणे हे जे इन्सिडंट जाता एक्सिडेंट जाता हे सगळे थांबतले. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.